बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सवे असो भोवन उबडिनो बळक जिसून केल्ल्या सरूपकारांक अर्गान दिवंक आम्ही व्हडा संख्यान ह्या पवित्र मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसा. हांव आयच्या दिसा आमी भगवंत गोन्सालो गार्सिया पॉल मिकी आनी तेजे सांगाती ह्या रक्त साक्षांचो उडास काडटा. तांतलो गोन्सालो गार्सिया आमच्याच गांवचो बॉम्बेचो तो आमकां एक आदर्श भोवर्थ प्रसार करूंक पयस जपानाक थंयसर गेलो आनी थंयसर माटतीर मेलो आनी आमकां सगळ्यांक एक आदर्श तो जाला. आमच्या जिणेंत ती आमी सुवार्थ परगट करूंक आसा. सोम्यान आमकां ताचें मिसांव दिलां भोवतेस मान तें आमी हर एका दिसा जियेवन आमच्या जिणे देखी द्वारे आमी हेरांक तें परगट करूंक आसा. तशें करूंक हे रक्त साक्षी आमकां आदार दिवन दित आनी हर एक दीस आमच्या जिणे द्वारे हेरांक बरी देख दिवन सोम्या सरशीन हाडूंक सोमीन सामको उदार मन दिवन दी मोती उजवाड दिवन दी हाता पांयांक बड भलायकी दिवन दी म्हणून आयच्या मिसाळार आमी मागया. एकडे भर मौन रव्या. आमी केल्ल्यो चरचुकी आमची पातकां आमची अस्कतकाय सोम्या मुखार एकामेका मुखार ओळखून घेवया. देवतान बोक्षाने मागो नितळ खासान पवित मिसाचे बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो सगळ्यांनी हांव चारून सांगता मरान शेतून पदान चारून वायट धरणी बरें सोडून हांवें जायते पातका केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध हे पासून भगवंतान संकार मरये सगळ्या देवांकनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणो तुज्या खातीर आमच्या सर्व अपराध देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थ मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आमची सर पातका मुख सर आमकां सस्ताच्या सुखाक वन पावो. सर्वेस्परा समेस्त भगवंतांची गटायत भगवंत गोन्साल गार्सिया पॉल मिकी अंधच्या सांगात्यांक रक्त साक्षीपणाचे वाटेन सोम्याच्या कुर्चाचो पाटलाव करूंक तुवें आपयले आनी तेच वाटेन सासणीक मैमेक तुवें तांकां पावयले. तांची कालती विनोवणी मानून घे आनी तांचे बरी कुर्सायिल्ल्या सोम्याचो पाटलाव करूंक आनी मोरा पोऱ्यान भावार्त तीर सांबाळून तुका विश्वासी रावूंक तुजो दैवीक आदार तूं आमकां दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेचे एक वटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. दाविदाच्या मरणाचो वेळ लागीं पावलो आसता ताणें आपल्या पुता सल्माव हो अनुदेश दिलो. पृथ्वे वयल्या सोर मनशाचे वाटेन हांव आतां वेता. धैर घे आनी तुजें पौरुश दाखय. सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर. ताच्या वाटांनी सर आनी मोयसेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन घाल्या ते ताचे उपादेश आदेश आज्ञा आनी नियम पाळ. तेन्ना जे तूं करताय
आनी हाती घेताय तें सगळें सुफळ जातलें आनी सर्वेस्पोर आपने म्हाका दिल्ली ही बसवणी सिद्ध करतलो तुजे पूत आपल्या सगळ्या काळजान आनी सगळ्या आत्म्यान म्हाका विश्वासी रावन चलती जाल्यार इज्रायेलाच्या सिंहासनार तुज्या वंशजा मदलो एकलो बसनासतना रावचो ना दाविदान आपल्या पुर्वजा सवें विशव घेतलो आनी ताका दाविदाच्या शहरान निकेपिलो दाविदान इज्रायेलाचेर 40 वर्सां राजवडकी चलयली हेब्रोनान 7 वर्सां आनी जेरुजलेमान 33 वर्सां सल्मांव आपल्या बापाय दाविदाच्या सिंहासनार बसलो आनी ताची राजवडकी तीर स्थापीत जाली देवाचें उतर हें ची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया एक दीस 12 जणांक जेजूने सशे आपयले आनी तांकां देवसार सोडूंची पदवी दिवन दोगा दोगांक धाडले आनी ताणें तांकां अशें फरमायले वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरी नये बुद्दी जावं पोतें जावं आनी चिरयेंत बुडू जावं घेनाये पांयांक वांडो घालयत तरी बुदलोंक वस्तूर व्हरिनाये ह्या शिवाय तो म्हणालो खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सर वसासर त्याच घरा रावा आनी कोणीय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सर वसा वेता आसतना तांकां एक 17 दिनशाक तुमच्या पांयांची धूळ पापुडा अशें ते भायर सावन वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले
तने साहित्य दिवसा दंडयले आणि सभा पिडेस्तांक तेल लावन गुण केले. देवाचे उतर वाकले तुका ख्रिस्ता. पापुआ न्यू गिनिया म्हणलो एक गाव, त्या गावांत एकलो मिशनरी पद्राब एका आस्पत्रेन काम करनासलो. त्या आस्पत्रेक हर एक दीस एकलो म्हातारो येतलो, सक्कड पिडेस्तां कडेन उलयतालो आनी तांकां वांजेल वचून सांगतालो. सत्तव लोक सक्कड क्रिस्तांव थंयसर तांकां वांजेल वचून सांगतालो. पूण एक दीस हो म्हातारो येवंकूच ना. एक हप्तो जालो, दोन हप्ते जाले, कितें जालें काय अशें म्हणून हो मिशनरी पाद्राब ताच्याच घरा गेलो. घरा येताना हो घरा ना. घरच्यांनी म्हणे तो वयर गुड्याक गेला, थंयसर काय शिकून आसा अशें म्हणून. पाद्राब गुड्याक गेलो, थंय पळयताना हो वांजेल घेवन बायहाट वाचून आसा, बायहाट करून आसा. पाद्राब विचारलें, आरे साहेब कितें जालें, कित्याक तूं वांजेल बायहाट करताय? त्या वेळार हो म्हातारो म्हणा लागलो, फादर म्हाका दोळ्यांची दिश्ट उणी उणी जावन येता, म्हाका वाचूंक दिसना सोमा, देखून आतां थोडें दिसता आनी थोड्या दिसा उपरांत म्हाका दिसचें ना, त्या देखून हांव वांजेल बायहाट करता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका तुमच्या आस्पत्रेक येवंक जाय, दिसना त्या वेळार म्हाका तुमच्या आस्पत्रेक येवन पिडेस्तांची भेट करन तांकां हो वांजेल परगट करूंक जाय म्हणून म्हजी आशा. पळया ह्या एका मालगड्याक आसची ती उर्बा सुवार्ता परगट करूंक. फक्त दिपक हांगासर आसा, हांव आनी दिपक दोगी पयशिल्ल्या टांझानिया मिसावांत आसल्या. टांझानिया मिसावांत आमचो एकलो मिशनरी पाद्राब आसल्लो. तो व्हडलो देण्यावंत न्हय, ताका प्रसंग दिवंक शर्माव दिवंक आनी पुरो जायना. दुसरें खंयचें व्हडलें काम करूंक की ताका भलायकी निमती जायना, देखून तो घरांतच आसतालो. पूण मिशनरी जावन आमच्या गांवांत थंयसर गेल्लो, कितें करतलो बावडो? ताणें एक विधान वापरलें, तो थंयची भास बरी शिकलो, स्वाहिली भास बरी शिकलो. आनी कोण पळय आमच्या गांवांत हांव थंयसर येता तें जावं पुरो. आमी आमच्या मेळाचे पाद्राब, ह्या हेरा मेळाचे पाद्राब, ह्या सिस्टरां थंय सगळ्यांक स्वाहिली भास शिकयतालो. तो इतली बरी स्वाहिली भास शिकयता की 3 महिन्यांनी आमकां ती भास शिकयत. हांव 3 महिन्यांनी भास शिकोवन शर्माव दिवन सोंपलो. कित्याक म्हणणार हर एक दीस आमच्या फाटल्यान रावून आज एक अध्याय जालो, दुसरो अध्याय करया न्ही, तिसरो अध्याय करया न्ही, म्हज्या फाटल्यानच आसतालो. सकाळीं उठोन मीस जावन फाटी रुमाक येवंक पुरसत ना. हर एक दीस तो आमकां स्वाहिली शिकयतालो. आमकां म्हूण मात न्ही, मस्त जाणां ताणें स्वाहिली शिकयल्या आनी ताका स्वाहिलीचो गुरू म्हूण आमी म्हणटा. परतपरच तसो जुबलेव जालो. पळया ताचें एक मिसांव परगट करचें विधान. म्हटली देणी ना तर सुवार्थ परगट करूंक, पूण घराच रावन तो हेरांक स्वाहिली शिकयतालो. हांव नांतूर वेता आसतना थंयसर एकलो हर एका सांजेर उबो रावन पुरो ट्रॅफीक डिरेक्ट करता, कोण पुलीस आसूंक पुरो म्हणून हांवें ताचें गणणें करूंक ना. एक दीस ताणें म्हाका सलाम मारलो. हांवें चिंतलें हो क्रिस्तांव आसा जे अशें म्हणून, नातल्या ताका म्हजी वळख कळ्ळी, म्हाका ताची वळख ना. एक फावटी ब्रिजिटायन सिस्टांच्या कुवेंताक मिसा गेल्ल्या वेळार तो मनीस म्हाका मेळ्ळो आनी ताची वळख म्हाका ताणें सांगली. जोझफ म्हूण ताचें नांव, रिटायर्ड आतां, घराच आसा, पूण घरा रावून कितें करतलो? देखून पुलिसांची तरबेती घेवन, पुलिसांची परवानगी घेवन तो हर एक दीस थंय नांतूर ट्रॅफीक डिरेक्ट करता. मस्त वर्सां जावं ट्रॅफीक डिरेक्ट करना आसा. बरें मिसांव, घरा रावून कांय करूंक ना, पूण कांय म्हणी समाजाक बरें करया म्हणून तो थंयसर ट्रॅफीक डिरेक्ट करना आसा. भरून बिडिनो आमी सक्कड मिशनरी ही थोडी दृश्टांत तुमकां हांवें दिली. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार सुमेर आमकां आमकां आमचें खाम दिलां, आमचें म्हणलें खाम दिलां. हर एकल्याक एक ना एक काम आसा, देखून आमी सक्कड मिशनरी आमी दाडलेले.
अपोस्तल म्हण आमी म्हणटा अपोस्तलोस या अपोस्तलिंग म्हळ्यार धाडलेले व्यक्ती म्हणून आमकां सगळ्यांक सोम्यान धाडला मिसांव दिवन एक पुग्गो आसा तो आमी वयर चडल्यार तो खंय वेता म्हण ना ताका एक दिक्क म्हणून ना पूण एक बाण आसा तो बाण सोडटना या फार म्हण आमी म्हणटा फार सोडटना खंय येता तो तो वचून खंयसर तो शेवट आमी जोक लागी त्या शेवटा वचून तो पावता न्ही तशें आमी आमकां एक शेवट म्हणलो आसा त्या शेवटा दिवशी आमी खेदाळे धांवंक आसा तो शेवट पावता म्हणसर आमी न्हिदोंक ना आळसायेन आमचो वेळ सारूंक ना कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे मिशनरी आमकां सोम्यान धाडिल्ले आसा एक मिसांव दिल्लें आसा आयच्या सुवार्थेन आमी आयकले 12 जाणां अपोस्तलांक जेजू धाडटा आं 12 जाणां अपोस्तल ते याजक पयले सुरू येयले याजक देखून तांकां धाडला अशें म्हणून आमी म्हणचें आसा न्ही मिसांव काम पुरो पाद्रबांजनी सिस्टरांचें म्हणून चिंतचें आसा ना हे 12 जाणां अपोस्तल सुरविली पोवीस सावा आनी तांकां सोमेस्तांक जेजून दोगां दोगां धाडले तशें म्हळ्यार सुरविले पोवीस सभेक धाडले आमी सक्कड त्या पोवीस सभेचे सांदे देखून आमी सक्कड मिशनरी पाद्री आपश्रमांत न्हय आमी सक्कड मिशनरी देखून आमी आमकां आमकां सोम्यान दिल्लें तें मिसांव आमच्या जिणेंत जारी करूंक आसा हे दृश्टेन बरोवन उगडिनो आयच्या सुवार्थेंत आमकां थोडी सुत्रां मेळटात आमचे हे मिसांव आमी कशें जारी करचे जेजू थोडीं आमकां सुत्रां दिता पयल्यान पयलीं तो म्हणटा आमी दोगां दोगां वचोंक जाय एक एकलो न्ही आमकां हर एकल्याक आमच्या आमचें म्हणलें मिसांव आसा पूण तें मिसांव पवीस सभेचें मिसांव पवीस सभेन आमचें मिसांव करचें न्ही आनी आमी एक सुर्यान एक एकल्यान करचें न्ही तें आमी समुदायान करचें सगळ्या सांगता मेळून करचें सगळ्यांचें मिसांव आमचें मिसांव थोडी फुडी आमकां जाय जाल्यार आमी केल्यार तें मिसांव जायना पवीस सभेन आमकां एक मिसांव दिला आमचें मिसांव पवीस सभेचें मिसांव जाय जे पवीस सभेन आमचें मिसांव करचें न्ही दुसऱ्यान दोगां दोगांक जेजून धाडलें कित्याक म्हळ्यार एकल्याची साक्ष पावना जो देवधर्मांत ती दोगांची साक्ष मात्र कुर्तींत ती उपयोग करताले दोग आसल्यार मात ती साक्ष रुजू करूंक जाता एक एकल्यान साक्ष दिल्यार पावना तशें जें कितें आमी सांगता ते पवीस सभेचे अधिकृत पवीस सभेची अधिकृत शिकवण आसूंक जाय म्हळ्यार आमी करचें काम पवीस सभेचें काम जावंक जाय पवीस सभेच्या कामाक पुरक जावंक जाय तिसऱ्यान दोगां दोगांक धाडचें कित्याक म्हळ्यार आमी थोडे फावटी एक सुरय धांवता आसतना आमकां पुरासण जाता आनी एकलो आमच्या सांगात धांवक आसतना आमकां तितली पुरासण जायना आमकां तो सांगात दिता आसतना या ती सांगात दिता आसतना आमचें काम सुलभायेचें जाता देखून आमचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आसात आमचेच आमचोच म्हणलो वाडो आसा आमचेच म्हणलें फिरगज आसा आमी केदारा आमचें काम ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मदे आमच्या वाड्या मदे फिरगजे मदे आमच्या कुटुंबा मदे सांगता मेळून करता तें चड फळादीक जाता एक सुर्यान केल्लें तें मिसांव तें संपता तितलें बाळवाना पूण केदारा आमी समुदाया सांगता एका मनान वावुरता त्या वेळार तें काम फळां बरीत जाता सुफळीत जाता आनी देखून जेजून आमकां दोगां दोगां वचूंक सांगलें दुसऱ्यान जेजू म्हणटा आमी मिसांव काम करता आसतना जायत्यो संती वर्णो जो थंयसर कितें वर्णो जो म्हणून जेजून आमकां सांगलें आयकलें आमी आयकलें कितें वर्णो जो म्हूण कितें उलयचें दांडो आनी एक जोड वाणो मात्र उरलें कांय वर्णाकात जेजू कित्याक अशें सांगता आमी कांय वर्णासतना कशें आमी जियोवचें कशें आमी एक बरें अपुरबायेचें कुटुंबां जिवीत जियोवचें कांय वस्तू नासतना कशें आमी सुमेची सुवार्थ परगट करची बरें आमी कांय वर्णसो म्हळ्यार तसो अर्थ असो आमी हेरां तावून घेजे हेरां तावनी आमकां सहकार जाय हेरांचो सहकार आमकां जायचें जाल्यार आमी खालते जायचे आमचे कडेन सगळें आसल्यार हेरां आमकां नाकात हेरांनी आमचे सरशी हे जे म्हणलो एक हांकार आमचे ते येता तुमकां उडास आसा जावंक पुरो आमचो पापा फ्रांसीस चुनायत जाल्ल्या दिसा तो बालकांचेर आयलो आनी सगळे लोक ताचें बेसांव घेवंक राखो नासलो
त्या वेळार पाप साहेब कितें करता, तो तूं तकली भाग गायता आनी तुमी म्हाका बेसावन दिया म्हणटा. पयले फावटी एका पाप साहेबान लोकांचे बेसांव विचारचे, तुमी म्हाका बेसावन दिया पयले अशें म्हणून म्हणटा. कित्याक तो लोकांचे बेसांव विचारता? कित्याक म्हळ्यार आमचे दिसता की आमी कितेंच करूंक शकना, आमकां ह्या सगळ्यांचो सहकार जाय. म्हजे कडेन थोडी दिणी आसात खंडीत जावं, पूण तुजे कडेन आनी कितें चडच जणी आसात. देखून आमी स्वावलंबीत, आमी स्वतंत्र न्ही, आमी एकामेकाक स्वावलंबीत. देखून तुजे लागीं आसली देणी हांव वापरतां, म्हजे लागीं आसली देणी तूं वापर. आमी सकट सांगाता समुदायान पोवी सभेचे मिसांव सुफळ करया. हे जावन आस जय आम हो जावन आस जय आमचो मनोभव. त्या देखून जेजू म्हणटा कितेंच व्हरनाकात, कितेंच व्हरनाकात म्हळ्यार तुमची देणी तुमी व्हरा, पूण हेरांत हांवनी ती घेयात. सगळां सांगाता उठूंक मेळून म्हजें काम करा अशें. तिसऱ्यान जेजू म्हणटा तुमकां सदांय पुरस्कार मेळना, तुमकां तिरस्कार मेळटा. तुमकां सदांय जेले मेळनात, वस्तू भोंवटी भले मेळटात. आनी त्या वेळार कितें करचें तुमी? कांय नजो सोम्याचें काम खंयसरी करयेत, हांगासर मात न्ही, आमच्या शेजाराच मात न्ही, सगळ्यांनी करयेत. थोडे फावटी आमी सोम्याचें काम करता आसतना आमकां बरेंपण मेळना सांग पुरो, पूण कांय नजो जेजू म्हणटा तुमच्या पांयांची धूळ पापुडा, तुमच्या पांयांची धूळ पापुडा. आनी आनी एका गांवाक वसा, तुमकां खंयसर येवकार दिनात थंयसर रावं नाकात, आनी एका गांवाक वसा, थंयसर तुमी तुमचे सुवार्थ परगट करा अशें म्हणून. म्हळ्यार कोण आमकां मोगान पळयनात तांकां आमी तिरस्कार करचे न्ही, तांच्या पसत मागचें, पूण तांचे कडेन झगडोंक वयचें न्ही. आसूं दी ती, देव ताच्याच वेळार तांकां समजणी दितलो, तांकां बक्षितलो, पूण म्हजे तर्फेन हांव तांकां बरें मागतां. तांचें वायट कांय हांव उलयना, तांच्या विशयान बरेंच उलयता, तांकां बरें जावंक आनी एक अवकाश दिता अशें जावन आसा ताचो अर्थ. आमी आमच्या पांयांची धूळ पापुडची म्हळ्यार तांकां आनी एक अवकाश दिवचो. आतां ती सोम्याचे सुवार्थ घेवंक तयार ना आसूंक पुरो, पूण केदाळे फुडें ती तयार आसूंक पुरो, त्या देखून तांकां आनी एक हांवें अवकाश दिवचो. तर बरोबर भयणो, ही सुत्रां घेवन आमी उर्बेवन मिशनरी जाव्या. तुमी सगळे उर्बेवन मिशनरी, कित्याक म्हळ्यार पयस्तावन हांगासर ह्या पवित मिसाच्या बलिदानाक हजार जाल्यात. आमी जेजू सरशीं आसचें गरजेचें, कित्याक म्हळ्यार जेजू विणें हें मिशन आमकां करूंक जायना. जेजून आपोस्तलांक कित्याक विचलें? ताचे सांगता आसूंक आनी ताचे उपरांत तांकां भायर धाडूंक. देखून ताचें सांगत आसचें सड्ड गरजेचें, कित्याक म्हळ्यार तो आमी आमचें मिसांव कसलें तें कशें करीत जाय आनी करता आसतना कसली आडकोळ्यो आमकां मेळटात, त्यो आडकोळ्यो आमच्यो कश्यो फूड करचें म्हणून तो आमकां हांगासर शिकयता. तो आमकां हांगासर धैर्य ती बळ दिता, हांगासर तो येवकरिस्ता द्वारे आमकां घटाय दिवन आमकां तो धाडटा. त्या देखून हांगा येवनचें सड्ड गरजेचें, पूण हांगाच रावंक जायना. आमच्या मदलीं जायतीं जाणां आसात बरीं भक्तिवंतां मनशां, हांगासर भक्तीपणान मीस आयकतात, पूण घरा गेल्ल्या वेळार रागान मोसरान हग्यान जियेतात. देखून सोम्याची सुवार्थ परगट जायना, सोम्याचे राज येना. सोम्याचे राज येजे तर आमी हांगासर कशें भक्तीपणान मागणें आयकता, मीस पेटयतां, त्याच मापान घरा वचून भक्तीपणान आमचें मिसांव आमी केल्यार मात्र बोगसून माया मोगान एकामेकां आदारसून सुदारसून जियेल्यार मात्र सोम्याचे राज परगट जाता. तसली कृपा सोमी आमकां ह्या मिसावळार सर्वांक फावो करून दी म्हणून आयच्या मिसावळ प्रत्येक सण आमी मागया. आमेन. रव्या भावन भिणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे अर्गां बलिदान सरपुत बेदार देव बापाक मान वल्ले सांव दी म्हणून मागात. हे तुमचे आतांतले बलिदान अर्गाला नाखाने बेबे आमच्या आनी सर्वेस पण मानून घे. बो पवित बापा, तुझ्या भाग्यवंत रक्त साक्षांचो
उगडास करून ही देणी आम्ही तुका समर्पिता तिथून दयाळायन मानून घे आणि तिरबावर्तांचे नाव उच्चारून तुका साक्षी देऊक या बलिदाना वरवी आमकां गटाय दी हे आम्ही मागता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या येशू भी आसो आमची खालसा उबारूया आम्ही ती सर्वेस्पुराते उपाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनू आसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्प आणि शासनाच्या देवा सर्व काळीने सर्वांत जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो भाग्यवान पौल मिकी आणि हेर रक्त साक्षा जेजूच्या पावलांनी चलोन आणि आपले रगत वरोन तुझी विचित्र पदवी ताणी दाखयली हे परी तुका साक्षी दिवन चाक आमकां तू गड करताय आणि असे आमचे अस्कत कायेन ख्रिस्त आमच्या सोम्य ओरवी तुझे बळ संपूर्ण कायेन पर जहळता देखून आता सर्गींच्या देवदूतांनी भक्ता सांगाती आम्ही प्रतिमेचे निरंतरी संतोषाने कास्ताळ्यान तुझी स्तुती गायता बापा खरंच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हणून मी मागता सावंती आमकां आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या बसत समर्पची तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका परत दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी ताणें म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्याने सासणीक करचे हे रगत पातकने बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत ते वरवतले हे म्हज्या उडासाक करात भवत तसो गुट परगटूया बापा
पापात जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी हो जिवितचो हुंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेली आमसो मेस्तां पवित्रत्वर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभे सोग डास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपण असो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळयन फावो कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजती सोपती भगेवन धरनुता आनी सरकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवे धार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमकां आमकां दिल्ले तें मिसांव हर एक दीस आमच्या जिणेन जारी करूंक तस्तुमी आमकां आदार दिवं दी म्हणून जेजून शिकयल्या त्या मागण्या द्वारे बापा लागी आतां सांगता माग्या. आमच्या बापा सगळींच्या सरकार जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दीस पुरतो ग्रास आज कधी आनी मी आमचे चुकलेले हांव भोगचिता तशें आमचे पदकां हांव भोगोस वायटांतलीं सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतली पिडेशिडेंतली कधी दुखींतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितान संत समाधान आमकां दी. सर्गींचे बागाने आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे दुसरे येणे बरवशान उतरेक तेल आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांनांतली वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकंजनीन सुमी आपूणच्या पवित्र सभेन जिवे दवरल्या खंड बवर्तचेर बरवशेचेर आनी मोगाचे दयाळ दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी सदांच तिका एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक जिवन जेजूचे शांत समाधान सदांकाळ तुमच्या सवे आसो माया मोगासो आनी एक वट असो गुप्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काय करतले देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काय करतले देवाची श्री संसाराचे पाप करतले. सुमी जेजू क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता बापाचे कुशीपण म्हणून पवित तुमच्या सहकारांच्या मरणांनी पुनर्जीवन पण उरवी संसाराक तुवें हुवें जिवीत दिली हे तुजे भोव पवित कुडी रक्ता उरवी सगळे आमच्या खोटेपणांतली सर आमच्या वायटांतले आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा बळूंक आमकां आदार दी तुज्यो सरशिली वेगळी सरंक आमकां केदनांच निर्मू नाका. पळया हो जावन आसा जेजू आमचो सुमी पयलो आपोस्तल जाका देवान धाडिल्लो आनी तो आमकां आज ताचे मिसांव संपूर्ण करूंक ताच्याच कुडी रक्तान बळबलायकी दिवन धाडटा की देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जिवणाक आपयली आमी सुमेस्तान सुभागी जेजू क्रिस्ताची Thank you.
उभी राव्या प्रार्थुया कणवळ्या बापा तुजो पुताचे आमले कुडीन रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय ताचे उर्वी तुजे मोगान तिरवंक तुज्या जिवान जियेवंक आनी सर अटकळींचे जैत व्हरून तुजे शी वचूंक भाग्यवंत पौल मिकी गुंजालो गार्सिया तांच्या पुरबे समयार आमकां फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी सोमी तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं ओसोनिया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे उपकार प्रागाच्या बाळकाचे नवन मनशांच्या भुरग्या संगतारांचो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जसो मनशांचो एस सावचे येलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणल्यार नांव ताका फावो जालें नेणे राशिकलो जेसू मेस्सी मोडना वाडलो आतां ताच्या पवीत बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेसू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता मोगाळ बाबांनी भयणी जायती मागणी आनी तत्सवां घेवन आमी हांगासर बळका जेसूच्या पांयतळां आसतासतना सर आमची मागणी त्या बळका जेसूच्या पांयतळां आमी समर्पया आमच्या कुटुंबा पासून मागया आमच्या कुटुंबांत आसच्या हरयाक संध्यांक बाळक जेसू राखून सांबाळून आनी सदांच ताच्या मोगांत जिवंक आदार दिवं म्हूण मागया आमच्या देशा पासत राजकीय मुखेल्यां पासत आनी सर्व लोकां पासत आमी मागया आमी सर्वांनी आमच्या देशांत शांती समाधानीन मोगान एकवटान जिवंक बाळक जेसू आमकां कृपेन आनी आशिर्वादान भरून मागया ह्या दिसांनी जायती जाणां विविध पिडेक लागून कश्टान आसात जावन पुरो आमच्या घरांनी आस्पत्रेंनी नाना पिडेन कश्टान आसात तांचो उगडास आमी काडया आनी प्रत्येक जावन विन्सेंट पॉल डिसोजा हो डेंग्यू तापांत हांव कश्टान आसा ताच्या भलायके पासत आमी मागया तशेंच विणा सुश्मिता क्रास्ता हे अवगोडाक संपूर्ण तें कश्टान आसा ताच्या भलायके पासत आमी मागया आनी सर्व आमच्या कुटुंबांच्या संध्या पासत आमी मागया सांगात आमी म्हणया हे भगवान जेसू बाळका तुजे सर्पद आज्या पितार उगडे पिकले आसता आनी तुजो हात बेसावन कळकलो आसता तुका पातीनी नोलो मारतना सकटांक दायेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजे रास आमकां येवं तुजे खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवाचो पूत मनीसलो नमान बरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता श्री मित्र तूं सुदीम हांव सुदीम फौज कशें चेंजीस जो आनी देवाचो पूत मनीसलो आनी देवाचो पूत मनीसलो आनी देवाचो पूत मनीसलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे
जिस बलकात मगने ए अजंबंचा जिस बलका अम्म जब बेजार कर जांचेर एका कुलती ची दिस्त गलमन तुझे मुकर सर पड़ा ना मैं मकता हूँ तुझे इतने बिरमोतिन बोले मुवार कालिस अम्म ची मगने स्विका सुन्दी अनितला त्रेगान मक चिकुर पाम का दीम दी कारम चुवले सर कर्स्ट ने रस्पॉन तुझे कुमाकानी बजवा नम कांडर बापानी पवित्रत न संगता अमितु कवरनु छाक सदा सर्वदा आमन मगर भवानी बहनी बलका जेसून पटल दिसने आमच्या जीवितान सबार बरें बन केला सबार कष्टांत अवगणांत पिडे शिडेंतले आमकां रोखून वेला आमकां बरी भलायकी दिल्या आमच्या कुटुंबांत संतोष समाधान ताणें आमकां दिला आनी ह्या सोयऱ्यो बरेपणा खातीर थोडो मौल मौन रवन बलका जेजूक आमी अर्घां दिव्या उपकारी काळजान संगत आमी म्हणया ए बोगदार बळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता तुवें आमकां दया केल्या येदोड उपकारा खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकुळते आमी वर्णी केल्या तूं सावन आसाय आमचो देव स्मरणी सांबाळणार आमची सगळीं पातिणी तुजेर आमी दवरता तुज्या आज्या पतिमाचे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर मानपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कण्णांतली मई बीक मसो सोडूं दी संस्कृती आनी महिमा सावन तुका बळका जेसू आमन भुरग्यांचेर प्रत्येक आशिर्वाद आसतलो भुरगीं आसल्यार मुखार येवचें देवा सोपूत आमचो सोमी बळोक जावन ह्या संवसारांत आयलो आनी तो जनवायेन तशेंच कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार गेलो ताणें भुरग्यांक मोगान घेतली आनी तांकां आशिर्वाद दिलो तांचें व्हडपण मानून घेतलें तितलेंच न्हय देवाचें राज सोदतल्यांक तें आदर्श कशें दिलें आज आमच्या समोर आसच्या आमच्या कुटुंबांत आसच्या आमच्या सोर भुरग्यां पासत आमी भक्तीपणी मागया आनी आमच्या सर भुरग्यांक त्याच जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पया सर्वेस पर आमच्या देवा तुवें तुज्या पुता जेजूक मनीस जावन ह्या संवसारी दडलोय आनी तूं आमचो मोगाळ बापय आनी आमी तुजी भुरगीं म्हूण तुवें आमकां कळयलें तुज्या पुता जेजून भुरग्यांचेर आपलें वेंग्यान घेतलें आनी तांकां आशिर्वाद दिलो तांच्या जिवनपणांतय तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय आनी पवित्रत्नाच्या बिण्यान नेटयलाय आज हांगासर आसच्या आनी आमच्या कुटुंबांत आनी इस्कॉलांत विविध रितीचें शिकप करच्या आमच्या सर भुरग्यांक तुका समर्पित हांव तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां सर पिडेंत शिडेंतलें कश्टान वरांतलें विघ्नांतलें वायट सत्यांतलें तूं राख आनी सांबाळ आनी अशें सदांच तीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची भेट घेवन तांचें जिवीत मुखारसून व्हरून एक बरें क्रिस्त जिवीत जिवंक तांकां तुज्या कुरपेन बरो आशिर्वाद आनी बरो हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी आशिर्वादाक आमी तकली भगवया सोमी जेजू क्रिस्त सदांच तुमचें सोलो रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचें भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मोकल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वेळ तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दी जो बापा आनी पवित्रत्न सुवें जियेता आनी रास करता ससमाच्या ससमा